डिमांड केलो डिमार्केशन करपाक इन्फ्लुएन्सर जितली जागा उरता थंय तेंच्यांनी प्रोजेक्ट करतले न्हू नो तेजेर सुद्दां तेंकां हांवें जस्टिफिकेशन दिल्लें आसा पळय तुमकां लक्षात येतलें तुमच्या जेन्ना तेंच्यांनी म्हटलें कित्याक म्हळ्यार युनिटी मॉलाक 25,000 आनी थंयसर 25,000 50,000 जाले. आतां ह्या एका कशें आसा ते तेंच्या हितून ती मोकळी जागा कळ्ळें न्ही, पूण आमच्या हितून कशें जो सगळो कॅचमेंट तयार जाता कळ्ळें न्ही, एक्युफायर जो तयार जाता कित्या खातीर जाता हो जो पावस पडटा. आतां हांगासर आसा हांगासर कसं आमी आडयले हांगासर बरोबर काय न्ही, वयर घातले चप्पर घातले हांगा पावस पडटलो पावस पडचो ना. आतां हे जे सगळे हे मेळटा पळय काय न्हू अरे हे बी केन्ना हें जाता तेन्ना पावसाच्या उदकान हें जाता न्हू. अरे तूं 50 मिटराच्या आमच्या हेजेर तुमी हें घातलें कॉन्क्रीट घातलें उदक धपतलें वयर तुजी बिल्डींग येतली मरे फ्लोर येतलें मागीर हेका तळ्याक म्हणजे कितें अशें धरुया 2/8 ऑफ हें जो आसा न्हू जागा जी आसा काय न्हू तुमी तुमच्या कश्टा सद्या दोतोर सांगता त्या प्रमाणे 2/8 ऑफ द हें आसा न्हू तुमी एरिया आसा ती हेका वापरतले तुमच्या कन्स्ट्रक्शनान. सो दॅट 2/8 ऑफ द हें पोर्शन ऑफ द लँड इज नॉट गोईंग टू एफर्ट द अवर हें उदकूच पडचें ना मरे जमनीचेर सगळें कळ्याक हें उदक खंयचें वयतलें एक्युफायर कितें कॅप्चर करतले कॅचमेंट कितें हें करतले जरी खंय वयतलो थंयच्यो जरी सुकल्यो न्ही आनी वयल्यान तेजें उलटें कितें जातलें पोल्युशन जातलें. तुमी जेन्ना फावंडेशन घालतले कळ्ळें न्हू जे मारतले सगळे तुमची सिवेज आनी ही ती भितरसून वयतली. इनफॅक्ट तुमकां म्हणपाक आमकां काय ना 1 मीटर सुद्दां जागो आसा न्हू थंयचो म्हणजे कितें आमी पळय आर्ग्युमेंट कसो आसा असो दोतोरा कडेन बी करतना की कितें बाबा आमी आमच्या स्वताच्या स्वार्था खातीर मागताले जागा हे पर्यावरण राखपा खातीर मरे आमी कोणाक आमच्या स्वताच्या स्वार्थाक मागना. कोण म्हणना म्हाका 50 मिटरांक म्हाजे थंय झोपडी काडटा आनी कितें काडटा म्हणून हे आमच्या फुडल्या जनरेशना खातीर आमी राखून दवरता जनरेशना खातीर. जो हे आसा तो ही जे ज्ञान आमचे कडेन आसा ज्या तरेन आमी म्हणजे फुडल्या हेचो विचार करता तो हेंचे कडेन जाल्यार तेका आमी कितें करतले रे बाबा. म्हणजे कशें आसा माहितूच ना जाल्यार हेतून कशें येतलें कळशन कशें येतलें असो प्रकार हेंचो जाला असो जाला माहीत ना हेंचे आनी हे कळशी घालता आनी काडपाचो प्रयत्न करता. गोविंद बाब तुम्ही झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स म्हणटाले पूण तुमचो आतां तो वेटलँड नोटिफाईड आसा न्हू. हय नोटिफाय आसा सो तेतून झोन ऑफ बाबा हय तुमकां समजून सांगता प्रश्न हय सांगता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तुमी म्हणटा न्हू ते वेटलँड नोटिफाईड आसा वेटलँड नोटिफाय जातलो जाल्यार झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तेजेर ऑलरेडी स्टडी आसतलो न्हू. तो कितलो मिटर फ्रॉम द लेक तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स केला तेणी. आतां जाला कशें बाबा हांगासर जाला अशें सांगता हो हांवें पॉयंट खूबदां क्लियर केल्लो आसा. तळ्याची जागा से 51,000 आसा 50 बफर तो मागीर तेका 50 मिटर फ्रॉम द बँक ऑफ कळ्ळें न्ही 50 मिटर हायलाईन कितें बफर झोन तेच्या नंतर ते डिमार्केशन जालें मीस मारलो तो तेच्या फुडें जी आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स सुरू जाता. ओके हितून जाला कशें आमकां नकलामी केलें एका तेन्ना ते आमकां हें केलें कितें केलें सांग पळया सांगलें आमकां तुमकां इतके मेळटले